बरें, म्हाका दिसता टायम जाल्लो आसा, वेळ जाल्लो आसा, आमी आतां सुरवात करतल्या. म्हाका फिलोमिना लागीं मायक ऑन करचो, आतां करनाका, मागीर कर, हांव सांगता तेन्ना मागीर मायक ऑन करचो फिलोमिनान. हांव पाद्री जुजे सिल्वेरा, जेजुईत संस्थेचो पाद्री आनी थॉमस स्टिफन्स कोंकणी केंद्र आल्तो पोरवोरी गोंय ह्या केंद्राचो संचालक डिरेक्टर. आमी आयोजीत केल्ल्या ह्या 3 ई व्याकरणाच्या पयल्या ई व्याकरणांक तुमकां सगळ्यांक, तुमचो वेळांतलो वेळ काडून हांगा हाजीर आशिल्ल्यांक माये मोगाचो प्रणाम आनी उनउनीत येवकार दिता. ह्या म्हयन्याचे पयले 3 सोमवार म्हणजे आज 10 तारखेर आनी 17वेर थॉमस स्टिफन्स केंद्रा वतीन तुमकां 3 नांववस्त्या बायल बरोवप्यां कडल्यान भुरग्यांच्या साहित्या वयर जायतें कितें शिकूंक मेळचें आसा. आमची भुरगीं आमचें जिवीत, एक बोध कथा, विजडम स्टोरी, ह्या विशयाचेर आयच्या दिसा मुंबय थावन बाय फिलोमिना सान फ्रांसिस्को आपलें उलोवप करतली. फुडल्या शेनवाराक म्हणजे 10 तारखेर आमची गोंयची नांव वस्ती संशोधिता दोतोर जयंती नाईक लोककाणी भुरग्यांच्या नैतीक शिक्षणाचे साधन हो विशय हाताळटली. आनी शेवटाक त्या फुडल्या शेनवाराक म्हणजे 17 तारखेर बाय राजश्री बांदोडकर खराकुरकर सैम आनी विज्ञानांतली आपली भोंवडी ह्या विशयाचेर ती उलयतली. हें जावन आसा भुरग्यां खातीर रचिल्लें साहित्य. म्हणटच बायल बरोवप्यांनी भुरग्यां खातीर रचिल्ल्या साहित्याची जाणीव करून घेवंक आमची मोख जावन आसा. कोंकणींत ह्यो 2 वोपारी आसात, अशें म्हणटात की वारें मारता तशें सूप धरचें आनी तेंपा प्रमाणे मात्या कुरपणे. खऱ्यांनीच कोविडाचे परिस्थितीक लागून आमकां आमचें सूप हे वाटेन धरचें पडलां आनी आमचें मातें ह्या तेंपा प्रमाणे ऑनलायन माध्यम आमकां आपणावचें पडलां. दुबावरेंत ह्या 3ूय व्याकरणांतल्यान आमी जायतें कितें शिकतल्या. हीच आशा बाळगून हे संदेचो तुमकां सगळ्यांक बरो लाभ मेळचो म्हूण आमी आशेता. सोत्राय दोची बाय फिलोमिनान आपलें उलोवप केल्या उपरांत वेळाच्या बंधनांक लागून आमी फकत 2 वा 3 प्रस्न आमी घेतल्या. आमच्या उल्याक अयकार दिवन बाय फिलोमिनान आमकां खुशालकाय दिली. ह्या खातीर आमी तांचे उपकार मानता आनी आयचे उलोवप बरे भाशेन जावंक आमी तांचे पासत मागता. आतां वेळ ओगडायनासतना मागता आमच्या गोंयच्या गोंय विद्यापीठ हांगासर MA कोंकणींतल्यान शिकपी विद्यार्थी बाय समिक्षा बाय दुंगट हांचे लागीं आयच्या उलोवपाची आमकां तोडक्यान वळख करून दिवं. थॉमस स्टिफन्स कोंकणी केंद्र आयोजित बायल बरोवप्यांनी भुरग्यां खातीर रचिल्ले साहित्य ह्या व्याख्यान माळेंतले पयले व्याख्यान हांगा सुरू जाता. आमची भुरगीं आमचे जिवीत, एक बोधकथा ह्या विशयाचेर आपल्या दीर्घ अणभवांतले कांय खीण आमचे मेरेन पावयतली भोमानेस्त फिलोमिना सान फ्रांसिस्को. तांणी आंतरराष्ट्रीय आवय दिसा निमतान साहित्य अकादमी दिल्ली आयोजित भोभाशी कवी संमेलनात 25 राज्यां मदीं कोंकणी भास घेवन गोंयचे एक उत्कृश्ट लेखिका आनी सर्जनशील कवयित्री म्हणून तांची नामना आसा. तांचो म्हजो दिश्टावो हो 95 बोधकथांचो संग्रह, तशेंच 50 कथांचो ओपता ते पिकता हो संग्रह उजवाडाक आयला. 2012 वर्सा हुमरे वयली पणटी हो कविता संग्रह तांच्या नांवार जालो. तांची लघुकथा
वावरड्यांचो इश्ट, दर म्हयन्याची रोटी, नवे गोंय, गुलाब, गोवन रिव्ह्यू सारख्या नेमाळ्यांनी उजवाडाक आयला. तांकां वावरड्याचो इश्ट ह्या नेमाळ्यान बेस्ट रायटर ऑफ द इयर हो पुरस्कार भेटयलो. अणकाराच्या मळारूय तांणी आपलें योगदान दिलां. 2011 वर्सा टुणटुणीच्यो काणयो ही बेंगाली चिल्ड्रन क्लासीक तांणी अणकारीत केली. मॅडम, थॉमस स्टिफन्स कोंकणी केंद्राच्या वतीन आयच्या ह्या कार्यावळीत तुमकां परत एकदां येवकार. आमची मार्गदर्शक ह्या सत्रांत बोधकथेचें म्हत्व, ल्हान भुरग्यांचेर ताचो प्रभाव ह्या विशयाचेर भर दिवन भोवमोलाचें गिन्यान आमचे मेरेन पावयतली. चड वेळ घेना मागता भोमानेस्त फिलोमिना सान फ्रांसिस्को हांचे लागी तांणी हे सत्र हातान घेवचे. बाय फिलोमिना, आपले उलोप करताना मागता सगळे लागी आपले माईक म्यूट करूंक. देव बरी सांज दिवं तुमकां सगळ्यांक. आशा आसा आमची भुरगीं आमचे जिवीत एक बोध, एक असलो राजा आनी एक असली राणी अशें म्हणलेलें आयकतनाच आयकूंक आयलेले दिशेंतल्यान आमी पळोवंक लागतली. कान फुलोवन म्हणटात तशें जाणटी आनी मागीर फुडें आनीक फुडें कितें जालें, कितें जालें तें जाणा जावपाची आमची आतुरताय आसता. काणी इल्लो इल्लो रंग घेता म्हणसर आमची आतुरताय कितली वाडटा, वाडत वता. ध्यान मन लावन काणी आयकत आमी शेवट मेरेन, शेवट जाणा जावपा खातीर. शेवटूच तर शेवटचो म्हत्वाचो भाग आसता न्हू. शेवट जालो सगळें बरें जालें अशें आमचें म्हणणें. आनी खरें तें कसलेय गजालीच्यो शेवटी शेवट बरोबर आनंदूच आनंद. कथेचेंय बी तशें, कसलीय कथा आसूं, बोध कथा आसूं वो मोठी आसूं वो कादंबरी आसूं, कथा मदी कशीच सुटा वाचपी सोडूंक शकना. ती तकलेक तर इल्लोय दिना अशी कथा एक बऱ्या साहित्याचे एक भूषण थारता. फिलोमिना, येस फादर, तुमचो व्हिडिओ ऑफ केला जाता, मातशी तुमची रेंज मातशी लेस आहा दिसता. व्हिडिओ ऑफ कर आनी उलय. व्हिडिओ या, ओके, आता उलय. बोध कथेचे बी तशें, बुद्ध दिवप होच बोध कथेचो हेतू. बोध कथा आपलो हो हेतू पूर्ण करताच चुकनासतना नांवांक आपल्या थीर रावता, विचारांक आपल्या विश्वाशी देख दिवपी उतरांनी वाचप्याक बरे देखीचे दिशेंतल्यान चलयत रावता. दिशेंतलें ठिकाण ताका दाखयत फुटता, ठिकाणा मेरेन ताका पावोवपाक धडपडटा. वेगवेगळे उपाय घेता, घडटा तितलेय करता. पाडीभूत कडेक दवरून पाडीबुदीक सामकी कोनशाक मारून कथा आपलो हेतू शार्थी पावयता. तशें पळयल्यार बोध कथा म्हणल्यार दंतकथा, नितीकथा, कांतकथा, कल्पीत गजाल, पंचतंत्र कथा, फेबल्स, पॅरेबल्स ह्यो बोध कथेचे सत कडू लागता, गिळूंक कठीण लागता. देखून साखरेच्या पाकांत बुडोवन खावंक दिल्या दिवप बोध कथा. कथेच्या माध्यमांतल्यान मनशाच्या काळजा मना मेरेन सहजपणे निरोप पावोवपाचे उत्तम साधन म्हणल्यार बोध कथा. बोध कथेचो संबंद चड करून बोध कथांक भुरग्यांली कथा म्हणटकूच भुरगीं ती अक्कल घालची, इली बुद्ध दिवची
आमी हे साध्य करूं सोदतात पण जाणत्या बाबतींतली बोध कथा उणे उपेगाच्या थारणांत केन्ना ना केन्ना आमकां दुसऱ्यांचे बरे बुद्धीची गरज आमकां दुसऱ्यांचे तेन्ना बोध कथा आमची गरज भागयता घुसपल्ली आमची मनां मेकळी करतात अडचणींतल्यान भायर सरपाक मांडण्यो दाखयतात युक्त्यो सुचयतात मार्ग काडटात सुटका करतात आमची तर बोध कथा भुरग्यां बाराबर जाणट्यांच्याय गिन्यानांत भर घालतात दिशा दाखोवपी फुले आमकां पळटात बोध कथेक उपदेश अशें म्हणटात बरे उपदेश दिता म्हूण जावं येत बोध कथा कल्पित आसूं व वस्तुस्थिती आसूं बोध कथेंतल्यान आमची आकार आमची मोख आसूंक जाय आनी तशें पळोवंक गेल्यार काल्पनीक कथा तर भुरग्यांचे आवडीच्यो त्या काळ म्हणटात तशें ह्यो काल्पनीक कथा बाबतींत फळादीक थारतात पर्यांच्या पाखोट्यांचेर तांकां काल्पनीक संवसारांतली भोंवडेर व्हरतात ती करमणूक करतात मनाक बऱ्या विचारांचे न्हाण जाय आसता भुरग्यांच्या मनाक बोध कथा वरवीं हे सहजपणे जाणट्या विशयार वस्तुस्थितीचेर आदारलेल्या बोध कथांची जाणवाय त्यांच्या वांट्याक येवंक शकता बऱ्यापैकी प्रमाणांत तांची न्हयकारी वृत्ती बदलूंक शकता बोध कथे तांच्या विचारांनी जागृताय हाडूंक शकता बोध वेगवेगळ्या प्रसंगा वेळार ती जाणविकाय बोध कथा जायते फावटी एकामेकांक गैरसमज पैसावन एकामेकांक समजून घेवपाचो प्रयत्न तरी जावंक शकता बोध कथे इतली शक्तिमान आसता बोध कथा बोध कथेचे इतले गुण गायल्या उपरांत तुमकां बोध कथेचे दिवपाक तुमकां बोध कथा आतां सांगचीच ही बोध कथा काल्पनीक आनी वस्तुस्थितीचे हे बोध कथेचो शीर्षक आसा केन्ना तरी हो जोक हो विनोद वाचलेलो हांवें तीन इश्ट आसले काळे काळे किट्ट आपूण खूब काळे आसलेल्याचे तांकां दुखूय खूब आसले पूण करतले कितें एक दीस तेगूय भोंव सांगातान भायर सरले अकस्मात तांचे सांगपाक देवी प्रकट ते तेगूय इतले काळे पळोवन चुचुरली ती आनी तांचेर उपकार करचो म्हूण तांकां म्हणले हांव तुमची एक एक इत्सा पूर्ण करतली मागपाचे आसा तेगूय खोशी जाले थंयचे नान केदी व्हडली संदी मेळलेली तांकां तांचा पूर्ण करून घेवपाची सटासट पयल्यान गौरव कर आनी काळो पिट्ट आसलो तो त्याच वेळार गौरव पिट्ट जालो म्हणून दुसऱ्याची उमेद वाडली ताणें म्हणलें म्हाकाय गौरव आनी त्याच वेळार तोवूय गौरव जालो निमाणी तिसऱ्याची ताकाय गौरवच जावपाचें आसतलें म्हण देवी ताका गौरव करपाचे तयारी नासली तेन्नाच व्हडल्यान व्हडल्यान हांसत तिसऱ्या इश्टान म्हणलें त्या दोगांकूय परतून आदी आसले तशेंच आनी बाबडे ते दोगूय आसलेत तशेंच काळे की हांसपाचे न्हय हांसल्यात न्हय तुमी हांव व्हडल्यान हांसली त्या विनोदाक त्या
हसली हांव पण त्याच विनोदान म्हाका चितूंक लायले हय मनीस हसता तो तेन्ना पूण हे दोगूय तर परतून काळले आदले परस तांचे दुख अधिक वांट्याक आयलेले तांचे सुख सोरांचो मागीर आमी खुशी कित्याक ते दुखी देखून आमी ते रडटात देखून ही तर खूप वाईट गजाल तशें करप चुकीचे मनीसपणाचे कर्तुक न्हयच ते पूण बरें जालें तो विनोद आसलो म्हूण हांसपाच्या नादार हांसली आमी पूण हेच गजालीचेर आमी गंभीरपणान विचार केल्यार सोरभोंवतणी अशेंच घडटा जाय तेंची वृत्ती अशी आसना नसाय मनशाक तळणेन घालता आनी हे ताळणेन पडला मनीस निर्दुकाय मनशाक नाका असलेले वाटेंतल्यान चलूंक लायता आनी हे वाटेन चलूंक लागला मनीस देखूनच दुसरे रडटात तेन्ना हे भरपूर मनापासून हसतात आनी तीच आपल्याचेर येता तेन्ना आपूण रडटा तेन्ना दुसरे आपल्यार कशें दिसतले ताचे त्या वेळार तांकां आसना पूण तांकां पडलेले आसना जाल्यारूय तांकां अणभव मेळटाच जेन्ना दुसरे आपल्याक हसतात तेन्ना आपल्याक जशें भोगता तशेंच सारकें तशेंच आपूण तांकां हसतालो तेन्ना तांकांय भोगताले म्हूण तांकां गमून येता पूण अणुभवान तरी शाणे जावपाचे नाका आसता तांकां तांकां जाय आसता ते दुसऱ्याच्या दुखान आनी दुखांतूच आपलें सुख मानपाक पूण दूख कोणाक आसो ना संवसारांतले दूख मेल्या बोगस सोर म्हणटात दुखा भोंवती सुख आनी सुखा भोंवती दूख चलची आसा म्हणटकूच अडी अडचण्यांक फुडो करचो पडटोच सगळ्यांकूच हो संसाराच्यो राटावळी पिटयताना त्रास जातलेच कांय जाणांक चड तर उण्या प्रमाणान पूण चड उणे त्रास जाल्यारूय दूख हे दुखूच आसता दुखाक प्रमाण नासता पूण जायत्यांची वृत्ती वेगळीच आसता आपले दूख कडेक दवरून दुसरे दाखोवपाची तांची संवय आपले परस संसारांत आनी कोणूच ना म्हूण ढोंग करपी दुसऱ्याचे सुख पळोवंक शकनासलेले हे मनीस कुसकेपणां करून नसाय करून दुसऱ्यांक फोडांत घालपी हे सहभागी तोंडार येदो व्हडलो हांसो हाडून त्याच हाशापाटल्यान पांटली भर दूख लिपोवंक सरपी हे मनीस पूण दूख लिपोवंक कितल्योय उठा बश्यो काडल्यो दूख लिपोवंक आयला आयज ना तर फाल्यां केन्ना तरी माप व्हरोन वतोंक लागतकूच दुखाची आनीतल्या दुखांची बी झोर व्हावंक लागता हे तांकां समजना बरे भाशेन समजता तितली पिशी आसना ती शाण्यांक पिशान काडपा सारकी शाणी आसतात ती आदच मजबूर म्हणटात तशें झाल्ल्याची खोड मेळ वचना ह्या सुभागांचे चालूच आसता खोडी काडपाचे नसाय करपाचे विनोदातल्या तीन काळ्या इश्टां मदल्या त्या तिसऱ्या काळ्या इश्टा भाशेन दुसऱ्याच्या दुखान आपलें सुख मानपाचे निर्दुकाय करपाचे तशें पळोवंक गेल्यार निर्दुकायेक दोन दुखान दुसऱ्याक आसा ते आनी आपल्याक ना निर्दुखी मनशाचे धोरण अशें सगळे आपलेच कडेन फक्त आपले कडेन सगळ्यां दुडू गिरेस्काय धन दौलत भाटां भेसां सगळेंच
सगळ्याहून चढ गिन्यानी आसची ती आपूणच. मागीर तांचे गिन्यान खोट्या पयशाक सर करपा सारखे आसल्यारूय उपकारता. आनी कांय पावटी आसताय तशें खोट्या पयशाक सर करपा सारखे सगळेहून सुंदर दिसचे तेवूय बी आपणे स्वताचो हो समज करून घेतात ती मनशां. ओ समज कितें आसूं एक गजाल ती म्हणल्यार आपल्याक जशी भावना आसात तशींच आनी तींच भावना दुसऱ्यांकूय आसात. दुसऱ्याची भावना खूब वायट. केन्नाच कोणाच्या भावना कडेन खेळपाचे न्हय. भावना ही नाजूक आसतात. खूब महत्व आसता भावनाच्या जिवितान. कोणेंय केन्ना आमकां आपली भावना उगडापी केल्यार तांकां दुखोवपाची न्हय, विश्वासघात करपाचो न्हय. आनी महत्वाचे म्हणल्यार विरेत आपल्या सुखा खातीर आपल्या समाधाना खातीर तर कांयच न्हय. कित्याक तशी पुर्वजांची म्हणणी आसा, आयज म्हाका फाल्यां तुका. तशेंच झाडा वेले पान सकल पडलेल्या पिकलेल्या पानाक आसता, पूण केन्ना तरी तीच गत जाता. हो उगडास धरपाचो आमी. शेवटी शेवट सगळ्यांचो आपमनेच जाता म्हणटकूच निड्डुकाय कित्याक नसत्याक दुसऱ्याचे बरे जालेले पळोवन आपणे अस्वस्थ जावप कित्याक स्वताक त्रास करून दीस रात आनी रात दीस दुस्वासाची उस्केपणाचे विचार खाती मांडण्यो येवपाच्यो कित्याक. प्रेशर डायबिटीज काळजाचे विकार कसली कसली वेसां स्वतानूच स्वताचेर ओडून घेवपाची कित्याक. आनी मागीर दोतोरागेर पावटी घालपाच्यो हॉस्पिटल धांव मारपाची जोडलेली जोड आपल्या जेवणा खाणाचेर चड मोडची कित्याक. आपले सुखी जिवीत आपलेच दुखी करपाचे कित्याक. तांचे नसलेल्या चिंतनाक लागून सांगित आपल्याक सुखान जियेवंक मेळ ना जाल्यार करता, पूण दुसऱ्याकूय सुखान जियेलो तांचे जायना म्हण जावं येत. दुसऱ्याक जियेलो जियेलो पळोवनूच तांकां समाधान मेळटा म्हूण जावं येत. त्या फकत तात्पुरत्या समाधाना खातीर आपली बोलाय लेगीत त्याग करूंक फाटी सरनात असले मनीस दुसऱ्याचे करता तेन्नाच आपल्या खुशालकाय मेळटा म्हूण आपल्याय बोनाचो सॅक्रिफीस करपाक केद्याय वेळार तयार आसता ते मनीस. सुरवातेक विनोदान सांगलेले त्या तिसऱ्या काळ्या इश्टा भाशेन. आनी निमाणे सांगचे जाल्यार कितली नसाय करून निद्दुकाय करून कुसकेपणकाय करून कसलोच फायदो तर जावपाचो ना. लुस्कान मात नक्कीच जातले भरपूर. दुसऱ्याचे सुख चोरून धडपडून हाताक कांयच लागपाचे ना. कित्याक चोराचे तोंड सदांच रिकामी म्हणटात. खाण्यो रोचून दुसऱ्याक अडचणीत आडकोवन तांच्यातल्यान आपले मनोरंजन करून घेवंक सोदल्यारूय शेवटी हात्याक घात पावो जाताच. शिवाय कोंब्याक पांटले पोंद धांपल्यार फांतोड जावची कांय उरना. तशेंच आपणे घात त्या मनशाच्या नशिबांत जे बरे निर्मिलेले आसा ते घडटेच. आनी घातक्याचो उठाबश्यो अमत्या कोळसार उदकल्यो. देखून दुसऱ्याचे वाटेर नसायेचे आडांबे घालणेन पडपाचे न्हय. ते वाटेचे दिशेंतल्यान पळोवचेच न्हय. त्या तिसऱ्या काळ्या इश्टा भाशेन जावपाचेच बरें आसा. ते दिश पळोवपाचे आमी सोडितूय बी एकतेची बरी देख. त्या तिसऱ्या काळ्या इश्टा भाशेन जावपाचे आमी टाळितूय बी. आमी त्या तिसऱ्या काळ्या इश्टा भाशेन वागताना आमचो हो वायट स्वभाव आजू बाजू आसलेल्यांच्याय लक्षांत येता आनी भुरग्यांच्याय बी. जाणते एकांतली घाल्ली
प्रेशर घालतीत ती एकांतली पूण भुरग्यांची कितें म्हणणीच आसा भुरगीं देखतात ते शिकतात त्या पासत तांचे उजरां आदार बरेशे गूण पैस अवगूण अशें म्हणटात बऱ्या वायटांतलो फरक तांकां आसना तेन्ना जाणट्यांनी केल्लें पळयतात तेंच तांचें मूळ शिक्षण थाकता जाणटी वागतात तशींच वागपाचो तांचो गैरसमज जाता आनी मागीर जी वायट देख तांकां मेळटा ती तांच्या सभाव गुणांची गुन्यांत थाकता तर भुरग्यांचेर बऱ्या प्रमाणान ते आपले बरे देखीन भुरग्यांची अस्मिताय ती आपले बरे देखीन आनी भुरग्यांचे मार्गदर्शन करचें जाल्यारूय ते बरे देखीनूच तांकां वायट देखीक बळी पडूंक दिवन उपरांत तांच्या स्वभावाचें प्रदर्शन जावंक दिवपाचें टाळपाचें की ओली आसतनाच कांट वळपाचो फकत तांकां उपदेश दिवन न्हय पूण आपले बरे देखीन तांच्या फुडाराची जतनाय ती ल्हान घेवपाची आजूबाजूचें वातावरण नितळ आसल्यार परिस्थिती हाताळूंक सोंपें जाता शेवटी तांचे दिशादर्शन सारक्याच दिशेंतल्यान जातलें तेन्नाच आनंदूच आनंद जातलो खंयचेय गजालीचो शेवट कसलेचो शेवट बरो जाता तेन्ना आनंदूच आनंद आसता तसो कारण आमच्या भुरग्यांचो फुडार घडोवपाची पवित्र जाणट्यांची फुडलें जो चलता चलतले बी तशें भात म्हूण आमच्या पुर्वजांची म्हणणी आसा बऱ्या झाडाक बरीं फळां अशेंय म्हटलां आमच्या पुर्वजांनी आमकां बरीं फळां खावपाचें आसल्यार आमच्या घराब्याचें बरे तरेन काळजी घेवंक पडटली आमच्या भुरग्यांचेर बारीक लक्ष दवरचें पडटलें त्रास आमकां घेवचेच पडटले कारण झुजल्या बगर मुकुट मेळना निवलेले शीत मुठींत येना म्हणटात देखून आसतनाच भुरग्यांचो फुडार घडोवपाचो ह्या कामाक प्राथमिकताय दिवपाची प्रायोरिटी दिवपाची कारण नावी करता तीच शेंडी एक पावट वांगडे मेडीक वांगडे नेम लागले जाल्यार दादाय ना आनी फुडवे नांवक शकता भुरग्यांचेर बरे संस्कार जावपाचे तर भुरग्यांचेर बऱ्या प्रमाणान बरे संस्कार करचे आमीच जाणट्यांनी बोध कथे भाशे आनी शेवटी सांगचें जाल्यार आमची भुरगीं म्हणल्यार जिवीत आनी आमचें जिवितूच म्हणल्यार कथा आमकां देखतल्या खातीर एक खूब कथा आमकां बारकायेन निरखितल्या खातीर भरीत बोध कथा एक अप्रतीम बोध कथा एक उत्कृश्ट बोध कथा देव देव बरें करूं फिलोमन बाय बोध कथेंतल्यान भुरग्यांचीच न्हय तर आमची सगळ्यांची आकारणी जाता हातूंत दुबावूच ना ह्या कथा वरवीं आमच्या भितरलो मनीस सैमाक जाग येता आनी आमकां एक नवी दिशा आनी एक नवो आकार मेळटा बाय फिलोमेना तुमी आमचे मुखार मांडिल्ल्या ह्या ग्रेस्त विचारा पासून आमी तुमकां दिनवास दिता आतां वेळ आयला आतां वेळ आयल्लो आसा कोणाकूय कितें विचारूंक जाय कितें समजणी जाय जाल्यार तुमी फिलोमेन बायक विचारूंक येता तुमी प्रश्न मांडचो आसा जाल्यार तुमी तुमचो मायक अनम्यूट करचो आनी तुमी उलोवचे
म्हाका दिसता जयंती बाय कितें सांगूंक सोदता. अनम्यूट कर. या जयंती बाय माइक अनम्यूट कर. माइक ऑफ आसा तुमचो. ओके आता सारको ना पण ऐकू येईना तुमचे. इयरफोन घातले असतात तुम्ही. ना इयरफोन काढ. इयरफोन ना इयरफोन काढ तुमचा. मॅडम माका दिसता तुमचा डिव्हायसाचो वॉल्यूम लो असा. मॅडम तुमचो डिव्हायसाचो वॉल्यूम लो असा असे दिसता माका. नाही तो इयरफोन काढ. प्लग केला इथं. आणि कोण असा प्रश्न विचारपा. नाजाल्यार जयंती बाय चॅटांत म्हाका मेसेज धाड नाल्यार हांव मागीर प्रश्न मांडटा. थंय सकला चॅट आसा थंय प्रश्न बरयल्या जाता नाल्यार. आतां मातसो कितें येता आवाज मातसो येता. आणि कोण असा प्रश्न विचारपाक. जयंती बाईंना आवाज येईना तुमचा. मागचं तुमचं व्हॉल्यूम मातसं इन्क्रीज करून जा चढवून जाय. नाजाल्यार इयरफोन काढ आणि डायरेक्ट उलय. ना ना सकयलो तो. पिन काढ. पिन काढ. ना ना फिलोमेन बाय ऐकू येता. ओके कोणाक प्रश्न विचारचो ना जाल्यार हांव एक प्रश्न करता फिलोमेन बाय. ह्यो आतां कथा आमी बरयतात बौध कथा ज्यो भुरग्यांक आमी बरयतात विजडम लिटरेचर विजडम स्टोरीज तातूंत आतां ह्यो आमी चड करून भुरग्यांक बरयतात तेन्ना तेन्ना आमी आमच्या मनान कितें धरची गजर आसा म्हणजे कितें आमी मनान धरून ह्यो कथा बरोवच्यो म्हणजे भुरग्यांक ते बरे भाशेन समजुचे म्हणून कितें कितें आमी मनान धरचे. एकूच आमी मनान धरूंक जाय ती. आनी हांवें म्हज्या उलोवपान म्हटल्या तशें आमची बरोवप्यांची वो जाणट्यांची भुरग्यांक बरी देख दिवप पवित्र जबाबदारी आसता. ताका लागून जे आमी देखीन शिकोवंक शकता ते आणि खंयच्या दुसऱ्या माध्यमांतल्यान सोपे जातले असे मला दिसना. तर केंद्र भुरग्यांक कथा व जाणट्या खातीरही बरयता तेव्हा एकूच मास्टर फादर
तो माझ्या बरोपांतल्यान ही माझी पवित्र जबाबदारी जी आसा जी हांवें आतां उल्लेख केला ती जबाबदारी हांवें सार्थक जावचे म्हाजी ती जबाबदारी माझ्या बरोपांतल्यान हे माझे मिशन सार्थक जावचे इतलेंच म्हाजे म्हणणें आनी माझो बरोवपाचो हेतूय बी तोच आसा खरो. ओके बरे देव बरे. आता जयंतीचा आवाज येतात जयंती बाई तुमचा आवाज येतो आता होय आता ऐकू येतो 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 आता येतो होय सांग आता. माका फिलूबाई पहिली नमस्कार. फिलूबाई एक प्रश्न विचारपाचो आशिल्लो की नितीकथा तुका पळोवन खूब बरें दिसलें कितले तेंपान. ओके नितीकथा आनी बोधकथा हातून तूं कितें फरक करता जावं तुजे नदरेन हातून फरक आसा काय ना? म्हाज्या नदरेन ना 19-20 म्हणटात तशें आसूंक शकता. निती शेवटी आमचो हेतू तोच आसतलो जी बोध कथाचो हेतू आसता तर म्हाका असो फरक असो कांय दिसना. जे मिशन जे आसता तेच फळादीक जावपाचे ह्यो दोनूय कथा तेच करता अशें म्हाका दिसता. ओके थँक्यू देव बरें करून जयंती बाय. देव बरें करून तुकाय बी. आनी कोण आसा? आनी कोणाक प्रश्न मांडचो आसा जाल्यार तुमचो मायक अनम्यूट करचो आनी सांगचे. जयंती तुमचो मायक हांवें म्यूट केल्लो आसा. हॅलो. माझा एक लहानसा प्रश्न आशिल्लो मॅडम. पहिले सुवाते तुमचे व्याख्यान खूप बरे झाले. माझो एक लहानसा प्रश्न जेव्हा एखाद्या कथे वरवी आम्ही लहान भुरग्यांक किंवा भुरग्यांक जेव्हा देख देतात वा शिकवण देतात त्यांना माका दिसता की त्यांचेर आम्ही आमचे जे आमची जी मतं असतात वा आमची जी मूल्य असतात त्यांचे थोपतात असे दिसतात आणि त्या परस ताणी आपशीत आपल्या जिणेतल्यान ती शिकवण घेऊची हाचेर त्यांचं म्हणजे ताचे वयल्यान त्यांचो चढ प्रभाव जाता त्यांचेर असे माका दिसता. हाचेर तुम्ही किदे उलोवपाक सोदतात? ओके आम्ही त्यांचे तुम्ही म्हटलं आमची आमची मतं आम्ही त्यांचे थोपतात अशी तुका दिसता. हा तर माझे म्हणणे असे की जे आम्ही त्यांना बोरी देख दिता तेंका हे मत असतात तेवूय मत असतात जी आम्ही आमची थोपतात अशी तुम्ही म्हणतात ती एक मतं आणि भायल्यान ती त्यांचे त्यांना जाय ते समजून घेऊन आपणावंक शकतात ती मतं असतात. पण हे असलेल्या कारणान त्यांना बऱ्या वाईटातला फरक कळना. सो जाणट्यांक तेच तशेच वातावरण बऱ्या विचारांचे देखीचे वातावरण आम्ही निर्माण केले जाल्यार ते त्यांचे त्या वातावरणान ती वाटतली आणि त्या वातावरणाचो आपोआप प्रभाव पडतलो. समजले? ताका लागून देख ही जाणट्यांची फायद्याची आणि तशीच जाऊ जाय. कित्याक तांकां बऱ्या वाईटांतलो फरक कळना देखून हांव असं म्हणटा. वातावरणान ती वाढली की तांचेर ऑटोमॅटिक आम्ही थापलेल्या भाशेन जावचे ना. ती तशी वातावरणांतल्यान वाढटली आणि आपोआप तांचेर त्या बऱ्या वातावरणांतले संस्कार विचार ती आपणायतली. बरें आसा? ठीक आसा? थँक्यू मॅडम. हय मॅडम हय समजलं. पटले? हय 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 देव बरें करू. देव बरें करू समीक्षा आणि बाय फिलोमिना. आणि कोणाक प्रश्न आसा? फादर हांव एक प्रश्न करता. पहिले सुवाते बाय फिलोमिना तुका ह्या व्याख्यान केल्ल्या बद्दल खूब देव बरें करू आणि खूब बरे झाले व्याख्यान. माझा एक प्रश्न असो असा आमची जी बुद्ध कथा असा ती चडशी अशी पारंपारिक विचारांचेर जाता पण हालीच्या काळार मोबाईल इंटरनेट हाका लागून प्रभाव त्यांचा त्या वाटेन खूप वाढता. इंटरनेट जाऊ किंवा युट्यूब जाऊ हाचेर त्यांचा विचार भुरगीं त्या विषयी वतात हाचेर आम्ही आम्ही तांचेर कसो संस्कार करून घेता ते मातशे सांगशी?
याचेच खातीर बोध कथेचो हांगा आमी उपयोग करूंक जाय. जो वायट प्रभाव पडटा, जो गैर दुरुपयोग करून ती मोबायलो जे कितें तेमी दुरुपयोग करून तांचे जिवीत घडोवंक सोदतात, आपोआप घडटले त्या वायट दिशेंतल्यान, तातूंतल्यान तांकां आमी आमचे उडून वचपाचो आमचो प्रयत्न जावंक जाय आनी तेचो उपयोग आमी करूंक जाय. आमच्या बऱ्या देखीची जी हांवेन म्हटल्या म्हज्या बरी देखीची ती आमी हे सगळे आमी तांकां आमचे वाटेंतल्यान हाडूंक प्रयत्न जावपाचे आमचे जे तांचेर ती करून त्या माध्यमांतल्यान त्या माध्यमांतल्यान आमी आमचे कडेन मोडून हाडपाचे. ओके ओके देव बरें करूं. देव बरें करूं बाय फिलोमेना आनी रिया. आनी कोण आसा? कोण ना जाल्यार आमी सोपूं येता. बरें तर आमच्या ह्या पयल्या ई व्याख्यानाचे उलोवप करूंक बाय फिलोमेना सान फ्रांसिस्को तुम्ही आमचो उलो मोगान स्विकारलो देखून आनीक एकदा आमी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. तेच परी बाय समिक्षा पै दुंगर आनी बाय फिलोमेनाची वळख करून आमकां दिली, तुमकांय बी चडान चड देव बरें करूं. तुमी सगळीं ह्या उलोवपाक हाजीर रावून आयची ही सांज सोबयली देखून आनी हातूंतल्यान कितें तरी तुमी शिकली म्हूण आस हांव बाळगिता आनी तुमी हाजीर रावली देखून तुमकांय बी देव बरें करूं. आमचे उगडास करता फुडलें व्याकरण जें जावचें आसा तें धावेर जें आमची गोंयची नांव आसा ती संशोधिका बाय जयंती नायक त्या दिसा आपलें उलोवप करतली लोककाणी वयर. तर त्या दिसा तुमी हाजीर रावचें म्हूण हांव मागतां. त्या दिसा तुमी ह्याच लिंकाचेर तुमी क्लिक करून तुमी हे मिटिंगेक जॉयन जावं येता. हांव परत एकदां तुमकां लिंक धाडटलो पूण ह्या लिंकाचेरूय तुमी क्लिक करून तुमी जॉयन जावं येता. पासवर्ड सेम उरतलें, तेंच उरतलें TSKK. ओके तर सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं आनी देव बरी रात्री.